तुमकां नमस्कार। आयज पेडण्या म्युनिसिपालिटी वॉर्ड 5 हेतून आयज आमच्या रोड हॉट मिक्स वायज उद्घाटन केल्लें आसा। त्या उद्घाटनाक आमच्या म्युनिसिपालिटी वायस चेअरमॅन तशेंच कावन्सिलर पेडणेचो प्रेसिडेंट आमचो BJPचो तशेंच आमचे सगळे गांवचे म्हणजे भावांनी भयणां आयज खूब उमेद दिसता, कित्याक जे आयज मेंबरींग ऑलरेडी सांगलेलें आसा जे कितें काम करता काम चालू आसा ते खूब वर्सां जालीं, तांकां ती घरांनी गरज आसली आनी तेंची आयज ती गरज पडलेली आसा। आनी अशीच म्हाजी कामां आसतली तें ऑलरेडी सांगलेलें आसा, तिज्यो खुबश्यो फायली आसा, तेज्यो खुबश्यो फायली आसा त्यो सगळ्यो एज फास्ट त्यो करून कित्याक तिच्या वाड्यार जाता तितलें बरें डेवलप करून दिता। तशेंच हांव खंयसरूच हें करिना, कित्याक जे पळय आयज कामां आमच्या पेडण्यान चालू आसा ते खंयसरूच कॉम्प्रमायज आसना, कित्याक जे पळय वॉर्ड मेंबर आपल्याक जाय आनी ज्यो फायली घातलेल्यो आसा तितल्यो फायली ऑलरेडी मूव जायत आहा। जितली कामां आतां जाता तितली फास्ट जाता। आतां ऑलरेडी आमचे खुबशे रोड आतां व्हडले एक्सटेंशन जाल्ले आसा आनी चडशीं कामां चालूच आसा आनी अशीच कामां आसतली म्हाजी। जे पळय आयज रोड सगळ्यांक लोकांक सदांच गरज कितें आसता, रोड एक जाय, उदक एक जाय आनी लायट जाय, हे कॉमन लोकांचे सगळे जे पळय आसा लोकांचे ते हांव सदांच फुडें आसतलो आनी जाता तितलें फास्ट हांव म्हाजें काम करून घेता। जितले पळय आयज स्ट्रीट लायटी आसा त्यो ऑलरेडी स्ट्रीट लायटी लोकांचे सगळ्या दाराक वचून पाविल्ल्यो आसा सगळ्या रोडांचे। तशेंच उदकाचे प्रॉब्लम आयज आमच्या पेडण्यान खुबशे प्रॉब्लम उदकाचे जाता, पूण तेय बी उदकाचे प्रॉब्लम आयज सॉल्व जाल्ले आसा। जो चांदेलचो प्लांट आतां दुसरो प्लांट नीव प्लांट ऑलरेडी आमी तर स्टार्ट केल्लो आसा, पूण तें आजून इनॉग्रेशन करूंक ना, कित्याक इनॉग्रेशन करपाक टायम लागता। ताका लोकांची पयली आहा ती समस्या सॉल्व जावची म्हणून तो हांवें पयलो तो चालू करून घेतलेलो आसा। कित्याक आतां थोड्या दिसांनी आतां आमच्या CM तर्फे इनॉग्रेशन जातलें। आयज आमचो प्रमोद सावंत CM जो खूब बरें काम करता आनी पेडण्याचेर खूब लक्ष आसा आनी जाता तितले फायली फास्ट मुवमेंट करून दिता, जाता तितले पासूय करता तो फास्ट। ताका लागून अशेंच तेजो लक्ष आसचो पेडण्याचेर। हेज्या पयलीं इतलें डेवलप जायनासलें, लोकांचे रोड बी खुबशे कितलीं वर्सां ती 20 वर्सां आतां ती सांगताली 20 वर्सां जाली हो रोड हांगासर पळयनासलो, जाल्यार म्हाका दिसता येवन कांयच फायदो ना। जे पळय आयज प्रतिनिधी आयज येतात आमच्या पेडण्या सारके गांवांत, ते पेडण्या सारके गांवांत काम करूंक जाय। एक्चुली हांव इतलेंच सांगूंक सोदता, भाशणां करप कमी आनी काम करून आपल्या लोकांक दाखोवंक जाय, हेच लोकांचे हे आसता। कित्याक भाशणां लोकांक आयकपाक आयज टायम ना, ताका लागून काम करून दाखयत रावंक तें म्हाजें हें आसा। हांव भाशणां कमी करता पूण हांव काम सुबेज करून दाखयता, अशेंच म्हाजें काम आसतलें लोकांक लागून। आनी जे कॉस्ट ऑफ द रोड कितले कोटी? कॉस्ट ऑफ रोड 3.5 CM। चेअरपर्सन उषा नागवेकर, सगळे काउन्सिलर, PWD इंजिनियर, गांव सर, सगळो स्टाफ, तेंचो उपस्थित नागरीक, प्रेस मिडिया, सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज तुमी पळयत आसली की हो रोड कशा तरेन तेची वेवस्था जाल्लेली आनी कसो आसलो तो वयता ह्या रोडान वयता आसतना दिसतालें की ते हॉट मिक्सिंग ते खडी पळय घातलेली ती काशांनी इतली मोठी आसली की म्हाका दिसता एक जर मनीस तेचेर पडलो जाल्यार ताका स्टीच घातल्या सुद्दां ब्लिडींग थांबचें नासलें, अशी परिस्थिती जाल्लेली। आनी ताका म्हाका दिसता ताका सर्जरी केल्यारूच तेचें ब्लिडींग कमी जातलें कशें दिसतालें। हांव खरोखरच आमी आमदाराक खुबदां त्रास केलो, आमच्या ग्रामस्थांनी आमकां एकदां सांगलें आमकां, तेंचो आमी विचार घेवन आमी आमदारा कडेन गेली। हांव चडशी इनिशिएटीव म्हाज्या मिस्टरान घेतली सराक सांगपाक, ताका थँक्यू म्हणटा, कित्याक सरानय बारीक लोकांक जाण ही आमच्या सराक आसात। सरान बेगिनांतल्यान बेगीन करून हे घेतले, कारण तुमकां खबर आसा आतां ही सर्क्युलर येयल्यात पळय त्यो कशें पयलीं एक फोन मारल्यार सगळीं कामां जातलीं, तशें ना। आतां कितें गतीशक्ती आनी कितें कितें येयल्ली आमच्या गांव सराक खबर आसा, तितून तो टॅक्निशियन आमकां कितली इंजिनियरींग खबर, म्हणून म्हणटात ताका तो प्रोसिजर आसता। तरी सरान आमच्या बेगिनांतल्या बेगीन अशें काम केलें, आमचो बारीक लोकांचो विचार केलो, कित्याक आमचे बरेचशे लोक हे सायडीन वॉकिंग वयतात आनी तांकां हो त्रास जातालो। सो हांव सरांक थँक्यू म्हणना, थँक्यू म्हटल्यार हांगारच थांबता। सरान आमच्या
फूल वॉर्डांतल्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां मना काळजांतल्यान तेंचें अभिनंदन करता की तेणी बेगिनींतल्यान बेगीन हो रोड वेवस्थीत रित्या केलो. तुम्ही पळयत आसा सर आमचं काम सारकें करी आसता, पण कशें आसता आतां सर्कुलर दर वर्सा दर 6 म्हयन्यांनी सर्कुलर चेंज जाल्या कारणान बरेचशे फायली पेंडींग आसा. पयलीं अशें नासलें, पयलीं डायरेक्ट जातालें. हांव सराक रिक्वेस्ट करता तितून बेगिनांतल्या बेगीन आमचे फायली पेंडींग आसा ते करचे. आनी फूल संबंद बांदोळ वाडा हेंची एकच मागणी आसा ग्रामस्थांची. पळय लेट म्हाका मॅसेज मेळ्ळा तेन्ना हांवें आमच्या लोकांक फोन केलो, पण म्हाका लोकांक वायट शब्द बरो दिलो 9:30 रातचो फोन करप तांकां त्रास दिवप. एक्चुअली मिस्टर म्हाजो हांगी नाका तांकां त्रास दिवं, कित्याक तो मातसो तेंचें बॉन्डिंग तेचे मातशें तेचे कडेन बरें आसा. पण म्हाजें कर्तव्य हांवें केलें. तेंच्यांनी म्हाका कितें म्हाका एकूच तेंच्यांनी उतर दिलें तूं सगळें बरें केलें, फक्त आमचो स्टार्ट टू प्रदीप देशमुख रोड आसा पळय रिटर्न युवर तो आमकां हॉट मिक्सिंग करून दी. हांवें ऑलरेडी सराक सांगलेलें आसा. म्युन्सिपाल्टीचे कितें सराक खबर आहा फायलींचे ते काम कितें सहजासहज बेगीन घडचें ना. NOC तेणी दिल्लेली आभाडकारान आमकां ते काम NOCचें काम म्हाज्या मिस्टरान केल्लें तुमकां खबर आसा. जण एकल्या कडेन वचप कितलो होता तेच्या कडेन पाशाच आसा म्हणून तेणी ते घडोवन घेतले आनी तेणी ती NOC दिली. NOC आमचे कडेन आसा. हांव सराक म्हणटा अशीच MDR रोडाची क्वॉन्टिटी आसतली ती थोडो 90 मीटर रोड आहा चड कितें ना ताका तेणी हॉट मिक्सिंग करून दिवचें, कित्याक आमचो हेच सगळ्यांचो लोकांचो एक इशू आसा. आनी हांव त्या खातीर आनी तुका एकूच सांगता तेन्ना जेन्ना पाटेर नांव लागलें म्हणून जायना तेन्ना खंयचो मनीस आमचे रेजिडंट्स चडसो आसा चडसो लगीन नासल्या कारणान थोडे जाण येवंक ना त्या खातीर केन्ना एक स्टेप्स मारीत पळयत तेन्नाच तुमचो उगडास काडटलो की प्रवीण आल्लेकर सरान MLA आसलो तेन्ना रोड केलो म्हणून तितलोच रोड तुमी करून दिवचो अशी हांव हात जोडून तुमकां कळकळीची विनंती करता. कित्याक तो प्रोसेस जाता म्हणजे टायम आसा आनी हांव आशा करता की निश्चित रित्या तुमी करतले. आनी तुमकां एकूच सांगता कुठं वयता आमच्या हाताक 5 बोटां ती 5 बोटां सारकी नासता. बरे उलयणारे लोक असतात आनी वायटय उलयणारे लोक असतात. म्हणून म्हणटा कोणूय कितें वायट उलो तुमचें काम तुमी हे सदांच फुडें अशें चालू दवरात. तुमी खंयच फाटी पडच्यात ना. तुमी आमचो रोड केला हांव तुमी मनशाक कितें मस्को मारता तशें ना. खूब जाणां कितली 20 वर्सां 40 वर्सां जाली अशी सगळ्या लोकांक खबर आहा. केस करणारे लोक सुद्दां मरून गेले म्हटल्यार रोड आतां आमच्या भाटकारांक दिलो आनी NOC दिल्या त्या खातीर तुमी हें करचें म्हणून म्हणटा हो आशिर्वाद हो तुमच्या आसतलो. केन्ना तुमी ते वाटेन पास जाले तुमकां दिसतलें आपूण बाबा विशाखा आसले तेन्ना रिक्वेस्ट केल्ली वाड्याच्या वतीन आनी आपूण तांकां तो रोड दिलो. आमच्या या रोड डांबरीकरणाच्या कार्यक्रमात आमच्यामध्ये उपस्थित आसा आमचे लाडके आणि लोकप्रिय आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर, भाजप मंडळ अध्यक्ष श्री सिद्धेश पेडणेकर, माझे सगळे काउन्सिलर, उपस्थित ग्रामस्थ, खास करून आमचे PA सूर्यवंशी सर, माझे खास करून आमचे डॉक्टर राहुल डॉक्टर हे हांगासर उपस्थित आसा. सगळे ग्रामस्थ, PWDचे इंजिनियर, AE आणि सगळ्या रिपोर्टरांक माझो नमस्कार. आयज खूब बरें दिसता जेन्ना आमी अशा पद्दतीन काम करत आसा. माझे म्हणणे सदांच अशें आहा की जिवनांत एक सल्लागार आसप हो खूब म्हत्वाचो आसता आनी सल्लागार असो जो बऱ्या मार्गार मार्गदर्शन करप आनी आपले काम कशें फुडें व्हरप हे खूब सांगणारे हे योग्य आसलेलो सल्लागार आसप हो खूब गरजेचो आसा. कारण एक वेळ आपली कामाची गती ही कमी उरली म्हणून हरकत ना, पण योग्य मार्ग मेळप, योग्य दिशा ही निवडप ही खूप गरजेची असता. आम्ही पळयतात की राज्यान आमचे जे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसात त्यांच्या नेतृत्वान बरीचशे कामां ही सोपी जायत आसा आनी तेंचोच एक भाग म्हणून आमचे हांगासरले आमदार प्रवीण आल्लेकर हे बऱ्या तरेन काम करत आसा. आनी अशा तरेची कामां जेन्ना जाता, उद्घाटनां जेन्ना जाता तेन्ना हे साक्षी आसात की योग्य मार्ग कसो निवडपाचो हो प्रवीण आल्लेकरान ह्या समस्त गांवकारांक आमकां वेळोवेळी दाखोवन दिलेलो आसा. योग्य पद्दतीन काम आनी कशा कामाची पद्दत आसप ही तेंच्या कडल्यान आमकां दिसून येयलेली आसा. हांव इतलेंच मागता की सर तुमी ज्या पद्दतीन वचत आसात तितून आमच्या पेडणेकाराच्या नागरिकांक हो साथ तुमचो जो आसा तो सदांच मेळ्ळो आसा आनी अशीच जी साथ आसतली ही नागरिकांची ती तुमच्या फाटल्यान अशीच उरतली ही हांव आशा आयज सगळ्यांच्या फुड्यान व्यक्त करता. कारण खुबशीं कामां ही पेंडींग आसतलीच, तेच्या बद्दल डावट ना आनी ती फुडें व्हरतली
फुडेंय जातली ह्या बद्दल डावट ना. तेन्ना तुमकां खूब खूब हांव शुभेच्छा दिता, तुमचें खूब कौतुक करता, कारण तुमी आमचे नागरिकांची जी समस्या आहा ती सोडोवपा खातीर तुमचो यशस्वी पद्दतीन तुम्ही वाटचाल धरलेली आसा. ह्या खातीर तुमचें हांव खूब अभिनंदन करता आनी हांगासर सगळ्या जमिल्ल्यांका देव बरें करूं म्हणटा.